मिसाच्या सुरवातेक गायन घेवया A26. सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सरया, धरया देवाक वाखाणुया, आनंद आमचो ताका सोवया. तारणांतून घडप दुनिया, जिवितांतून सरू दुनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाडटाकूय, तुज्या राज्यांत व्हरून पावूं. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय देव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नामी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सगळी आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, देव आमचो मोग करता आनी देव आमकां राखता, सांबाळटा. आनी आयच्या दिसा आमकां देव खरेपणी फारिजेवांचे भाशेन न्हय, पूण खरी देवाची भुरगीं कशी जीवूंक आपयता. असलेंच मोन आमकां जण एकल्याक मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सोद पुतवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो प्रिया उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरो अपराध. हे पासत मागीर सदांच द्वार मारी सगळ्या देवदूतांनी भोगता. आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं वेलेत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोद पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. हे आमी मीस पेटयता पास्केला सोजा हाच्या आत्म्या पासत. तेच परी आमी उबारता बापाक लुईस बार्बोज हाचो आत्मो आमच्या देवा बापाक. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या आमच्या भावा भयणा पासत आमी मागता. कॉस्तासियो कामरा, तेच परी मारियो हेनरिकेस आनीक सेलिना पिंटो. आमच्योय जण एकल्याच्यो गरजो बापाक उबारतना किरीतपणी मागुया पिडेस्ता पासत. मदीं करून कोरोना व्हायरस हे पिडेंत वळवळटल्या पासत तांचो इलाज करतल्या दोतोराक आनी हेरांक जी तांचे मुखार वावुरतात तांकां सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची तूं करताय. जें तूं आमकां फरमायताय ताचो मोग करूं आनी जें तूं आमकां बासायताय ताची आशा धरूंक भलेपणान आमकां फावो कर. आनी ह्या ओतीर संवसारांत सर्गीच्या सदां तोखतल्या सुखाचेर आमची काळजां थीर करून दवर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. भागयोत पावलोन तेसोलिनकाराक बरयले दुसरे चिठी मेरेन वाचो. बाबा भयणीनो,
आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या संबंदी आनी ताचे भोवती आमी सगळीं जमतल्या हे विशीं तुमचे लागीं आमी मागता ते हे सुम्याचो दीस पावलो म्हूण सांगून कोणेंय बाकीत केलें जाल्यार वो हांवेंच अशें म्हणलें वो बरोवन धाडलां म्हूण कोण कोण सांगीत जाल्यार तुमचें मन सोंपेपणी घुस्पूंक दिवं नाकात वो तुमी आकांतचे न्हय तुमकां कोणेच कशेच भाशेन फटोवंक दिवं नाकात आमी तुमकां परगडटल्या शिव वर्तमाना उद्देशी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत वांटो घेवचे खातीर देवान तुमकां आपयल्या म्हणटूच भावा भयणीनो तीर रावात आनी जावं तोंडी जावं चिटी वरवीं आमी तुमकां शिकयल्यात त्यो रिती चाली गोठ दवरात खूब जेजू क्रिस्त आमचो सोमी आनी आमचो मोग केला आनी आपले कृपेन आमकां सोरोनासलो धीर आनी तीर बारबोसो दिला तो देव आमचो बाप तुमच्या काळजाक धीर दिवं आनी सगळे तरेच्या बऱ्या पोरण्यांनी आनी उतरांनी तुमकां तीर आनी गोठ करूं देवाचे उतर हे देवाचे उपकार जबाब संवसाराची मनसुबी करूंक सोर्मेस्पोर येवचो जालो पोरमेस्पोर एकलोच राजा राष्ट्रानो गाजोवन सांगात ताणें थीर केला संवसार नितीची ताची राजवट जबाब संवसाराची मनसुबी करूंक सोर्मेस्पोर येवचो जालो स्वर्ग सगलो आनंद भोगू उल्हासो आख्खो संवसार खूब बोरला दर्या सागर आयकू दी ताचो गुणगुण जबाब संवसाराची मनसुबी करूंक सोर्मेस्पोर येवचो जालो उद्गार सर्वेस्पराक सोय सोय देवाचे उतर जिवे आनी सुडसुडीत ते काळजाचे ओत्रेक आनी चिंतना पारकिता सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पोर तुमचे सव्या मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजून म्हळें दोंग्या धर्मशास्त्र्यानो आनी फारिसेवानो तुमचे कोठा ओर्थेलांव आनी शेपू आनी जिरे असल्यांचो दावो वांटो तुमी दितात पूण सुमूर्तीचे ओदीक मोलाचे कायदे म्हणजे न्यायनीत काकूत आनी विस्वास हे तुमी सोडून दितात ते तुमी चुकोवचेनूय आसले पूण हे तुमी पाडूंक जाय आसले एक ओजार जोडारी गाडून काडटात आनी ऊंट गिळटा तसले कुड्डे फुडारी तुमी दोंग्या धर्मशास्त्र्यानो आनी फारिसेवानो तुमचे कोटा तर पात्रां आनी ताटा भायल्यान आसा ते तुमी नितळ करतात आनी भितरल्यान तुमी नागोवणे आनी ओजडपणान भरलोले आरे कुड्ड्या फारिसेवा भायल्यान आसा तें नितळ जावच्याक पात्रां आनी ताटा भितरल्यान आसा ते पयले नितळ कर रे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाणे तुका क्रिस्त मोगाच्या भयणी भावनो आयच्या उद्गारांत आमी हेब्रेवांत बरयल्ले
चवथ्या आवेस्वरांतले 12वी वोड आमी वाचल्या. देवाचें उतर जिवे आनी सुडसुडीत, तें काळजाचेर ओत्रेक आनी चिंतना पारखिता. म्हणजे देवाचें उतर आमच्या काळजान कितें आसा तें आमकां दाखोड करता आनी देवाच्या उतराक सगळें थावे. आनीक ह्याच वडीत मुखार अशें आमकां मेळटा, जें कितें जंयसर कांयच पावूंक शकना थंयसर तें देवाचें उतर पावता. आनी हेच खातीर आमी हें देवाच्या उतरा प्रमाणे चलचें, हें देवाचें उतर आयकचें, हें देवाचें उतर पाळचें म्हूण ह्या संवसारांत सोबत मनीस जालो आनी आमचे मदीं जियेलो. जुवांवाचें शुभ वर्तमान पयलो आवेस्वरांत पयलेच वडीत मेळटा. सोबत मनीस जालो आनी आमचे मदीं जियेलो. आनी आयच्या दिसा हें देवाचें उतर कितें सांगता काय, ह्या शब्दान कितें उलयलें. फारिसेवांक आनी धर्मशास्त्र्यांक जेजू शिलकायता. जशें भायल्यान तुमी दाखोवंक सोदतात तशें तुमचें जिवीत भितरल्यानूय आसूंक जाय. देवाचे कायदे आमी पाळटा, तरूय पूण आमचें जिवीत भितरल्यान खरें बरें आसूंक जाय. आज हें देवाचें उतर कोणाक शिडकायता काय, पयले सुवातेर म्हाका, हांव एक धर्मशास्त्री वो हांव एक याज्ञीक कसो देवाचो मनीस, पयले सुवातेर हें आज देवाचें उतर तुजें जिवीत भायल्यान तशें भितरल्यान जावंक जाय. भायल्यानूच बरें आसल्यार पुरो न्हय, पूण जिवीत भितरल्यानूय हांवें बरें करूंक जाय. आनी न्हूच फकत हें देवाचें उतर म्हाका, पूण आमकांय सगळ्यांक आमच्याय जिवितांत भितर सरुया आनी आमचें जिवीत कशें चलता काय, भायल्यान एक भितरल्यान दुसरें, जाल्यार आमी हें जिवीत निठायेर घालची गरज आसा. आनी जायते फावट हें देवाचें उतर जायते जाणांक तोपता. आनीक आमी जायते फावट ह्या देवाच्या उतराक सावन कोट सरून बसूंक सोदता. पूण देवाचें उतर आमकां कितें शिकयता तें आमी पळोवया, कितें आमकां संदेश दिता. आनी हें देवाचें उतर म्हटल्यार एक संदेश. जण एकल्याक आमकां कितें ना तरी कितें संदेश आसा. होच संदेश घेवया आनी आमच्या जिवितांत आमी कशे भाशेन चलता तें पळोवया. ह्या फारिसेवां सारकी जाल्यार आमचें जिवीत बदलुया. आनी जरी तर आमचें जिवीत बरें आसा, फारिसेवां सारकें ना, भायल्यान तशें भितरल्यान आसा, जाल्यार देवाक आर्गां दिवया. कित्याक हें म्हजें देणें न्हय, पूण देवान म्हाका हें देणें फावो केलां. हेच वळखून ह्या आयच्या पवित्र मिसान आमकां बापाचो उजवाड मागुया. अशें जावं. तानातेरेच्या वेळार गायन घेवया C15. देवा उतर आमी घेतला, ताका आमी सबब दिला. सबब संदेश जिविताचो, मोगान केल्ले भेटवणेचो. बापा तुजें उतर मानता, मोगान तुका जिवीत भोगता. बापा तुजें उतर मानता, मोगान तुका जिवीत भोगता. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र विचाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा एकेच बलये वरवीं
आमकां तुजी आपणायलेली पोरजां तुवें करून घेतली. दयाळपणी तुजे पवित्र सभेक एकवटान आनी शांतीन सांबाळ. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नामी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं. तुमचेही सभे असो. आमची काळजां उबारुया. आम्ही ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व गाडी आनी सर्व थाय, जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या मनून सोबता वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्या आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलो. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जाला. आमचे खातीर कुसार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवंतपण उगडावें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र पोरजां तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन एकाच ताड्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गीत तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नामी येता ताका जय. उत्सर्गीत तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसाक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आदले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सडयली सोम्या. संवसाराच्या सरवणाराक आमची सरवण कर. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडो. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवरता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक क्षमिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबोसकाय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक. आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान उतरायता, तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आघातांतली वाटाय. कित्याक रासफोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी रासफोट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेता ती सगळीं आमी सुखागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, तुज्या एकाच पुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आडसाण तूं आयलाय ह्या तुज्या आसल्या पासून तुका आर्गां आनी मोहिमा. ह्याच तुज्या आसल्या वरवीं म्हजें जिवीत भायल्यान तशें भितरल्यान पवित्र कर. आनीक हेच कृपेन तूं म्हाका भरताय देखून जेजू तूं खातीर वाचता. असलीच कृपा आमची भाव भयणां अंतरेकतात, पूण ह्या वेळार तुका शेवूंक आमची पोरजीक मेळना. ह्या वेळार जेजू ह्या आमचे पोरजीक आत्मीक दर्शन दी, आनी तुका शेवल्ल्या परी आमचे पोरजीक पळोवन दी. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जेजस, प्रेज यू जेजस. सर्गीच्या बापा, तुवें काकुतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या पिडेस्त आत्म्याक भरपूर भलायकी दिवं, आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्या. आमच्या काळजांची उर्बा अदीक अदीक वाडय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आतां आमी पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. सुशी आयल्या दोन्या ओजो तुजी मागूंक आमकां आयतर तूं जाप जो मेस्ताची
घाल म्हूण तुजे मुखार विनवणूक. तूंच आमचो धनी, तूंच आमचो समी देखून तूं आमकां वळखताय. आनी हीच तुजी नदर खाकृतीची तूं आमचेर घालताय देखून हेच तुजे खाकृती मुखार आमी आमची मान बागयता. जेजू मोगाडा, तुजे मुखार सरपटून आमी आसाव. तुजी काकूट, तुजी मोहिमा अनुभवूंक. हेच तुजे काकूतीन तूं आमकां भरताय जेजू. ह्या तुज्या काकूती पासत जेजू तुका वाखाणटा. आयच्या दिसा सोबार आशिर्वादान तुवें आमकां बोल्ल्यात. आयचो दीस तुवें फावो केलाय जेजू. आमकां बरी भलायकी दिल्याय, आमकां राखल्यात, सांबाळल्यात. ह्या तुज्या बरेपणा पासत जेजू तुका वाखाणटा. जेजू मोगाडा, आयच्या दिसा सोबार जाणांक तुवें जिविताचे देणे फावो केलाय. ह्या भावा भयणा पासत जेजू तुका वाखाणटा. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतली कॉस्तासियो काम्रा, मारियो हेनरिकेस, सेलिना पिंटो, हेर आमची भाव भयणां आपलो वाडदीस मनयतात. तांचेय पासत जेजू तुका वाखाणटा. आनी खेरीतपणी उबारता लुइसा बार्बोजा ह्या तुज्या पुताक तुजे सगळे. जेजू मोगाडा, हे वेळार आमी तुजे मुखार आसा सरपटून आमचे काळीज, आमचे मन तुका उबारूंक. आज जरी तर संवसाराच्या ह्या वातावरणाचेर नदर मारी जाल्यार भिरांत सोबत मनशा कुळाचेर आयल्या. पूण जेजू तूं आसा थंय भिरांत ना. तूं आमकां राखताय, सांबाळटाय जेजू हें आमी ओळखून घेता. तरी पूण तुज्यो मांडण्यो आमकां समजनात. एक मात आमच्यान ओळखून घेवंक जाता. ह्या झुजांत तूं आमचे बरोबर आसाय जेजू. आमकां काळजीदार कर. हेच तुजें काळजीदारपण आमकां दी जेजू. पिडेंत झुजतल्या पिडेस्तांक तांकांय तुजें बोड दी, कुरपा दी जेजू हे कोरोना वायरस पिडेचेर झुजूंक. सगळ्याच्या काळजान जेजू आख्खो संवसारभर वळवळटल्या पिडेस्तांच्या काळजान तुजे कुरपेची कीट घाल
आनी जंय तूं आसाय जाल्यार तांकां भिरांतनाय ओळखून घेवूंक जेजू ह्या पिडेस्तांक तुजे कुरपेन भर आनी तांची भिरांत पयस काड जेजू. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक सगळीं जीं वावुरतात थंयसर वेगवेगळो वावर करूंक, नितळसाण सांबाळूंक, तांकां जेवण दिवूंक, वखदां दिवूंक, तांची राखण करूंक सगळ्यांक जेजू काळजीदार कर. भिरांत जेजू पयस काड. तांची सेवा करतल्या तांच्या घरच्यांकूय जेजू हे भिरांतींतली वाटाय. हे वेळार जेजू तुका उबारता आख्खो संवसार हे पिडींत वळवळटलो. आमचो भारत देश जेजू हे आमच्या देशांत ही वाडटा चोडटा पिडा तुजें रगत ह्या देशाचेर शिवराय. अमेरिकेच्या देशाचेर तुजी नदर घाल जेजू. कॅनडा, रशिया, ब्राझील, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, आफ्रिका, मोजांबीक घाल. आमच्याय गोंयच्या राजाचेर जेजू तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजे उमळीक रगत शिवराय. ह्या आमच्या बोर्देच्या वाठारांत, वास्कोच्या वाठारांत आनी सगळ्या आमच्या गोंयांत जेजू तुजी कृपा, तुजी काकूट दाखय. हेच तुजें रगत आमचेर ओतय जेजू.
जेजू लागीं मागुया. सोर पदवेदार आनी काकुटसारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कोश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवडायेन आयकून घे. यावचीच सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतराकाल येवं. हे पिडेक लागून दोगतोल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो तें बळ आनी सुक्ती आमी मागता. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेर थंयसर वावुरतल्यांक तुजी कृपा आनी तुजी शक्ती आनी तुजी सुरक्षा आमी मागता. तांच्या घरच्याकूय झुजूंक मनाचें बळ दी जेजू. हे पिडेक लागून जायते जाणां भुकेन आसात. जायते जाणांचो धंदो सोंपला, नोकऱ्यो गेल्यात. असलेय सगळे जेजू दोयाड काड जावूं कर. आनी जी दोयाड जाता तांचेय सगळे तुजी दोळ्या ओतय. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणाक उपकारतात तसले कायदे काडून तुजो उजवाड दी. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता आमच्या घरांनी रावून, मास्क घालून, सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून. हें वळखून आमकां तुजो उजवाड, तुजी कृपा, तुजो आशिर्वाद दी जेजू. आमेन.